भोव मोगाचे न्हू भोव सुमधूर घडयो समया सांगता करसूंक आमी ह्या सकाळच्या वेळार ह्या भोव पवित्र जाग्यार जमो जाल्या सांतीसेम त्रिंदादीक आमी मान करया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्परा दळपरांच्या देवा कितले मोगा पात्र तुझे निवासस्थान. ओ लॉर्ड गॉड हाऊ लवली इज युअर ड्वेलिंग प्लेस. बुक ऑफ साम्स चॅप्टर 84 वर्स 1. कीर्तनाच्या बुकांत स्तोत्रां बुकांत अध्याय 80 आनी 4 वळ 1. वय मोगाच्यान खंयसर सुमी आसा थंयसर ताचें मंदिर आसा आनी तो जागो कितलो सुमधूर आनी अपूर्व असो. तर बोपय सक्रामेंतान जेजूक आमी स्वागत करया ताचे हजरपण आमी अनुभव करया आनी ताचें आराधन करया गावन गीत वंदिया वंदिया समयाक वंदिया. कंतार नंबर 826 ऑन पेज नंबर 33. पेज नंबर 33. वंदिया वंदिया सोम्याक वंदिया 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 सोम्याक वंदिया. सर्रासानो जनांगानो देवाक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. सोम्या मोका कलतेपणी आठवण उपकार भक्तीपणी. सोम्या मोका कलतेपणी आठवण उपकार भक्तीपणी. सोम्याक तुमच्याच वंदिया सोम्याक तुमच्याच वंदिया. वंदिया वंदिया सोम्याक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. दया आयल्या दनिया कर दया. दाखय सोम्या तुझी माया दाखय सोम्या तुझी माया. वंदिया वंदिया सोम्याक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. वंदिया वंदिया सोम्याक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. सोम्याक वंदिया देवाक वंदिया. Alleluia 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 Alleluia
यहोवा जायरा, याहवे यिर्हे, यहोवा निस्सी, यहोवा शमा, यहोवा मकदीस, यहोवा रफा, यहोवा रफिका, यहोवा रोही. बऱ्या गवळ्या तुझ्या शेळयांक सदांच राखून सांभाळतल्या, खऱ्या दाखवाली आपल्या फाटल्यान जिवा बरीत करच्या, आमकां फळां बरीत करच्या, सर्गींच्या आदार वठ्या तुझ्या मरिफात आमकां सर्गाक पावोवच्या. तुमचो सत, तुमचो वाट, तुमचो जिवीत तुझ्या मरिफात केल्लो तो शाबेत सर्गाक पावतलो. तुजे शिवाय दुसरो सोडवणदार ना. सरकार संवसारांनी पाताळी तुझ्या नावा शिवाय दुसऱ्या खंयच्याच नांवान आमकां सोडवण ना. तुझ्या नावा घरी एक दिमी बागवासे, हरी एक गिबेन बरगडीचे जेजू जावन आसा. सोमी Praise the Lord. Hallelujah. Let us take Psalm 84 for our morning worship. सकाळीच्या आराधनाक मोगाचें आमी घेवया कीर्तन 80 आणि 4, 84. सर्वेस्परा दळपरांच्या देवा, कितले मोगा पात्र तुझे निवास स्थान. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, सर्वेस्परा दळपरांच्या देवा, कितले मोगा पात्र तुझे निवास स्थान. सर्वेस्पराची आंगणा पळोवन म्हजो आत्मो अत्रेगान लासता. म्हजें काळीज आनी म्हजी कूड जिव्या देवाक उल्हासान घायतात. सर्वेस्पराची आंगणा पळोवंक म्हजो आत्मो अत्रेगान लासता. म्हजें काळीज आनी म्हजी कूड जिव्या देवाक उल्हासान घायतात. निरंतर तुजी स्तुती करून तुझ्या घरांत रावतात ती भागी जांकां तुजो आधार मेळटा आनी जी आपलें काळीज यात्राचेर दवरतात ती भागी. दळबरांच्या सर्वेस्परा, म्हजें मागणें आयक. जागोबाच्या देवा, म्हाका कान दी. तुज्या आंगणान काडचो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या. हजारो दिसां प्रास चड बरो. तुज्या आंगणान काडचो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या. हजारो दिसां प्रास चड बरो. नश्टांच्या तंबांनी रावचे प्रास. म्हज्या देवाच्या घरांत हुंबरा कडेन उबो रावचें चड बरें. नश्टांच्या तंबांनी रावचे प्रास. म्हज्या देवाच्या घरांत हुंबरा कडेन उबो रावचें चड बरें. कित्याक सर्वेस्पर देव आमचो सूर्य आनी डाल. कृपा आनी महिमा तो दिता. प्रामाणीकपणान चलतल्यांक सर्वेस्पर आपली देणी दिवंक इन्कार करचो ना. दळबरांच्या सर्वेस्परा, तुजेर विश्वास दवरता तो मनीस भागी. समयान जेजू तुजेर विश्वास दवरता तो भागी. हांव तुजेर विश्वास दवरता. हांव लजेक पडचो ना. तूं म्हज्या सांगात आसतना हांव केदींच भियोवचो ना. तूं म्हजो बरो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. तुज्या घरांत हांव रावतलो. तुजी दया आनी मोग म्हाका सांगात दिताली. तुजी दया आनी मोग म्हाका सांगात दितली आतां आनी सदां काळ. हालेलुया, होसाना, हालेलुया. मोगाच्या सुमयाच्या हजरपणांत वयर ताज्या मंदिराचें वर्णन आमी करया. आतां अर्घ आनी हुकलाप दिवन गावया. सगळी सृश्टी समयाची स्तुती गायता. गुडे दोंगर सयत ताची स्तुती गायतात. आमी देवाची रचना मातनी, देवाच्याच सुरपायेची सारक्याची ताची भुरगीं आमी ताची स्तुती गावन ताची महिमा आनी ताची कृपा, ताचे हाजरपण अनुभव करया. B34 ऑन पेज नंबर 53, पान नंबर 50 आणि 3, 53. सगळी सृष्टी सोम्याची स्तुती गायता. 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 घोडे दोंगर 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 सोम्याची स्तुती गायता.
एकठांय जाऊन सोम्याची स्तुती करूया, एकठांय जाऊन सोम्याची स्तुती करूया, एकठांय जाऊन सोम्याची स्तुती करूया, एकठांय जाऊन सोम्याची स्तुती करूया. नाचून गाऊन सोम्याची स्तुती करूया, नाचून गाऊन सोम्याची स्तुती करूया, नाचून गाऊन सोम्याची स्तुती करूया, नाचून गाऊन सोम्याची स्तुती करूया. स्तुती करूया सोम्याची हालेलुया, स्तुती करूया सोम्याची हालेलुया, स्तुती करूया सोम्याची हालेलुया, स्तुती करूया सोम्याची हालेलुया. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया Elohim Adonai El Gibor Hallelujah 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 Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. आईच्या आराधनाचं सुरुवात आम्ही केली. कीर्तन 84 पहिली वळ मोगाचं नाव नियाळकन. सर्वेस्परा दळभरांच्या देवा कितले मोगा पात्र तुझे निवासस्थान. होय सर्वेस्परा दळभरांच्या देवा कितले मोगा पात्र तुझे निवासस्थान. मोगाचें न्हू सर्वेस्पर देव खंयसर आसा त्या जाग्याक आमी मंदीर म्हणटा. देवाचें देवाळ आमी म्हणटा. देव थंयसर हजर जाता. आनी पवित्र पुस्तकांत मोगाचें आमी वाचता तुमी जावन आसात देवाचें मंदीर आनी देवाचो पवित्र आत्मा तुमचे थंय वस्ती करन आसात म्हूण तुमी नेणांत घी. म्हणजे मोगाचें न्हू देवाच्या देवाळांत आमकां संतोश आनंद उल्हास आनी जिविताची भरती अनुभव जाता. कित्याक देवान म्हाका तुका रस्तो आसतना ताच्याच सोरपायसो जावन ताच्याच सारक्यासो जावन रचला. देखून आमी देवाच्या हाजरपणांत जियेचे. तर मोगाचें न्हू आमी खंयसरी आमी वेतांव जाल्यार आमी इल्लें पयण करून वचचें पडटा. आमचे इगर्जेक आमी पयण करून वचचें. आमी जें घर खंय आसा थंय तावन आमचें देवाळ आमची फिरगज इगर्ज खंयसर आसा थंयसर आमी पयण करून वचचें. पुण्या क्षेत्रांत पयण करून वचचें. पूण आत्म्याच्या थरांत तशें न्ही मोगाचें न्हू. आत्म्याच्या जिवितांत थंयसर लांबाई रुंदाई या कसलेच एक तरेचे पयस या लागीं म्हणून ना. देर इज नो डिस्टन्स. बगर मोगाचें न्हू आत्म्यांत आमी संपूर्ण तरान सांगाता एकवटांत आसा. आमी देवाचोच एक वांटो जावन आसा. देव परमात्मा तर आमी त्या देवाचो एक ल्हान वांटो जावन आसा. देवान तावन आयिल्लो आत्मो आमचे थंय आसा. त्या आत्म्यांत देवाक उलो मारल्या तक्षण तो हजर जाता. देखून जेराम्या प्रवाच्या बुकांत 33 अध्यायान 3ऱ्या वडीर समयान जेजून आमकां म्हळ्यार सुरेस्पर देवान आमकां म्हळां तूं म्हाका उलो मारतलोय आनी हांव हजर जातलो. तुका कळीत नासलेले गुंडायेचे घूट ते मिस्तेर हांव तुका उगडाप हें करतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. खंयसर मोगाचें आमी देवाक उलो मारता थंयसर देव हजर जाता. आमी जाणाव जाकोब आपल्या मांवांतावन आनी ताच्या वय बायलेच्या भावातावन लाबानातावन धांवन वेतलो. कित्याक लाबान आनी ताचें कुटुंब जाकोबाचेर फारीकपण घेवंक सोदतलें. आनी तो धांवन वेतना खंय वेचें आपणाच्या घरा वेचें म्हळ्यार ताचो जाकोबाचो भाव इसाव ताका लगाड काडून सोदतलो. आनी आतां एका गोड्यार तो शिरकलो. तो एकसरोच उरलो. ताच्या बायले भुरग्यां सयत ताणें मुखार दिवन धाडलें. पूण त्या जाग्यार दिम येर पडलो. हात वयर करून देवाक उलो मारता आसतना देवच थंयसर हजर जालो आनी आंज बडव्यान द्वारे जाकोबा लागीं उलयलो. देखून त्या जाग्याक जाकोबान बेथेल म्हूण नांव दिलें. हे देवाचेंच घर शिवाय दुसरें कांयच न्ही. बेथ एल. बेथ म्हळ्यार घर, एल म्हळ्यार देव. देवाचेंच घर. हय मोगाचें खंय आमी देवाक उलो मारता. विशेश जावन आमच्या आकांतान आमच्या अनवरान समस्यान देव थंयसर हजर जाता. काल एक भयण हांगासर आपल्या नवऱ्या सांगात आयली. काज जाल्या उपरांत देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन आनी तेन्ना ते म्हणटा ताच्या जिवितांत व्हड कश्ट आसलें. व्हड संकश्ट आसलें. कित्याक एका
चल्या सांगता ताका सैरीक जाल्ली आनी काजर जावचें म्हणून सगळे निर्धार केलो 2 वर्सां उपरांत 2 वर्सां पर्यंत ती मोगाद आसली काजर जावंक 3 म्हयने आसतना त्या चल्यान इन्कार केलें काजराक आनी हे व्हडा कंतीन बेजारायन भरलें आनी उपरांत ताका कळ्ळें ताच्या त्या चल्याक आनी एक चलयेची इश्टागत आसली आनी एका चलयेकी ताणें तशेंच भास दिल्ली जावन आसा ताका एक देवाक अर्घां ताणें दिली त्या चल्यातावन देवान बचाव केल्ल्या खातीर पूण त्या चल्यातावन ताका पयस रावंक जालें ना कित्याक ताणें काळीजच त्या चल्याक दिल्लें आनी निराश जाल्लें देदेस्पर जाल्लें तें जिवीतच नाका म्हूण ताका भोगतलें जीव घात करूंक भायर सरलेलें पूण कोणीय ताका हांगासर हाड सोडलें येत आसतना ताजें तोंड सगळें बावुरलें ताज्या तोंडार कसलीच सोबाय नातली भोव निराश देदेस्पर जाल्लें कंतिश्ट दिसतलें रडतलें दीस आनी रात पूण हांगासर येवन एक रेतेर करता आसतना वस्तेची रेतेर करतना देवाच्या उतरांतय ताका बुजावण मेळ्ळी आंतरीक बरी भलायकी मेळ्ळी पापसल्लें काळीज समया जेजून तें ताचें काळीज बरें केलें ताचें घाय गूण केलें ताची दुकां पसून काडलीं ताच्या जिवितांत समया जेजून एक नवो भरवोसो दिलो आनी पवित्र आत्म्यान अभिशेक करतस देवाक काळजांत तावन भासांच्या देण्यान देवाक अर्घ आनी हुकलाप दितना ताका सर्ग उक्त जालो अनुभव मरियमायेचो सांता भक्तांचो अनुभव तांच्या हाजरपणांत बुजावण आनी नवो भरवोसो ताका मेळ्ळो हांगासर तावन वेतना व्हडा संतोशान गेलें आनी उपरांत परतून हांगासर येवन तें रेतेर करतलें परतून 3 म्हयने जायचे जाल्यार ताका एक बरी सैरीक आयली आनी तेन्ना तें जाणा जालें देव हरी एक आमच्या बऱ्याक पडाशें करता म्हणून आनी ती भोव अपुरबायची सैरीक जावन आसली आनी उपरांत वय काजराक दीस दवरलें आनी ताच्या उपरांत काजर बऱ्या तरान जालें आनी देखून ताच्या न्हवऱ्या सांगता येवन हांगासर देवाक अर्घ आनी होकळाव दिवन गेले आनी ते म्हणटा हांवें देवाक उलो मारतस हांव खंयसर गेल्यार देवाचें हाजरपण हांव अनुभव करता म्हाका जेन्ना आमी खंयसर गेल्यार आमी देवाचें हाजरपण अनुभव करता देखूनच न्ही जेजून आमकां वार्ता केल्या आनी तो म्हणटा देवाक तुमी आराधन करतना त्या दोंगरार ह्या दोंगरार या त्या जाग्यार ह्या जाग्यार म्हणून आराधन करनाकात देव आत्मो देखून सतान आनी आत्म्यान ताचें आराधन करा वय सामरियेच्या स्त्रियेक जेजून म्हणलें जावन आसा तुवें खंयसर आसल्यार तुवें सतान आनी आत्म्यान सतान म्हणजे असताक पाडकन काळोखा पाडकन हे खोटेपणाक पाडकन देवाच्या हाजरपणांत तूं येता आसतना जेजू आपल्या आमोलीक रत्नान आमकां दोन नितळ करता आनी ताच्या हाजरपण आमकां दिता तेन्ना आमी देवाच्या मंदिरांत आसा आनी देवाच्या मंदिरांत वय सदांच थंयसर रावचें कितलें बरें देवाच्या मंदिरांत एक दीस काडचो हेरा जाग्यार नश्ट्याच्या तंबांनी हजारो दीस काडचे परस चड बरें वय मोगाच्यानो आमचें जिवीत कितल्या संतोशाचें आनंदाचें जाता आनी एक वय काजारी जणें ह्याच दिसांनी हांगासर येवन साक्ष दिता 15 वर्सां ताका भुरग्यांचें देणें नातलें थंय हांगासर जायत्या दाक्तार लागीं ते केलीं जायते प्रयत्नांनी केलें पूण जेन्ना दैवीक रितीन मंदिराक येवन हांगासर आराधन स्तुती होकळाप दिवन देवाक उलो मारता आसतना देवाचें हाजरपण तांकां अनुभव जालें देवान तांकां बसयलें वेगीच भुरग्याचें देणें तांकां लभतलें म्हणून हांगा तावन गेल्या उपरांत सदांय तांणी पवित्र पुस्तक वाचूंक सुरू केलो आनी सदांय मोगाच्यान 20 कण थेर्स तांणी सांगूंक सुरू केलो 20 कण म्हळ्यार संतोशाचो मिस्तेर उसवाडाचो मिस्तेर दुखीचें मिस्तेर आनी आनंदाचें मिस्तेर ह्या चारय मिस्तेरांत आसचे 5 कण थेर्स सदांय आनी तांणी सांगूंक सुरू केलें सदांय सकाळीं आनी सांजेर दैविकाक थेस करून तांणी सुरू केलो तांच्या कामाचें वय कामाची जबाबदारी तांकां जायती आसली जाल्यार मोगाच्यान तांणी देवाच्या हाजरपणांत येवंक सुरू केलें आनी तेन्ना देवा तावन तें अजाप विजमीत देवाची कृपा तांच्या जिवितांत व्हडोन आयली मोगाच्यान देवाच्या हाजरपणांत आमी जियेतना देवाची कृपा देवाचे आशिर्वाद भरपूर तरान आमच्या जिवितांत व्हडोन येता आयची सांतीर जावन आसा सांत स्कॉलास्टिका तिच्या जिवितांत पळया देवाचें हाजरपण तें इतलें व्हडोन आयलें की अकरेक ती मरता केदाळा म्हूण तिका कळीत जालें आनी मरच्या पयलें तिच्या भावाक तिणें आपयलें भाऊ सांत बेनेडिक्ट आनी बेनेडिक्ट सांगता सगळो दीस सांज आनी सगळी रात तिणें करचिली आनी उपरांत एक बरें मरणाची कृपा तिका मेळ्ळी वय मोगाच्यान देवाच्या भुरग्यांक देव कळीत करता वय केदाळा आमी मरतल्या म्हूण आनी बऱ्या मरणाची कृपा तो आमकां दिता जिवितांत खरी दादोसकाय संतोश आमकां दिता आमी खंय उलो मारल्यार देव हजर जाता अब्राहमान देवाक उलो मारलो आनी थंयसर देव हजर जालो देवाक उलो मारलो दाविदान खंयसर आसल्यार थंयसर देवाचो अनुभव ताका जालो आनी देखून तो म्हणलो वय सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना वय मोगाच्यान आमी सोमयाक उलो मारया पळय सक्रामेंतान तरी आमच्या खातीर स्वामी जेजू सदांच हजर आसा ताका आमकांच आमी समर्पण दिवया मोगाच्यान आमचो गर्व आमचो हांकार हे आमचे वय आमचे आपलेस आमचे कितेंय वायट संवयो आमचे ते आसले कितेंय खोटेपण कितेंय नालिसाय कितेंय सगळें मोगाच्यान जेजूच्या पांयां तळा समर्पण दिवया आनी जेजूचो अनुभव आमी जावन घेवया सगळोच जेजूक समर्पिता म्हणून गीत आमी गावया आमच्या कंत्राच्या बुकांत पेज नंबर 131 E40 E40
समर्पिता कुशेंसर हा वोपसिता सदा स्मोकंता चेरपाते ताचे स्तय हा जियेता सगळं जेजू समर्पिता कुशेंसर हा वोपसिता सदा स्मोकंता चेरपात्यं ताचे स्तय हांव जियेता सर्व दिता सर्व दिता सगळं स्माका सर्वंदार हांव समर्पिता सर्व दिता सर्व दिता सगळं स्माका सर्वंदार हांव समर्पिता. मोगाच्यान आमी समर्पण दिवया दैवीक लोरेत्र मंदिराक आनी हांगासर जावचे सगळ्यो रेत्यो समयां जेजूक आमी समर्पण दिवया. ह्या हप्त्यांत ब्रेस्तारांत आयतारा पर्यंत विशेष रेतीर आसा डिसायपलशीप समयाचो पाटलाव कसचे रेतीर समया जेजूच्या पाटलावदारांची रेतीर अशें म्हणटाना मोगाच्यान आमकां सुस्ताता समजता आमी हर एकले समया जेजूच्या पाटलावदार आमी खरे पाटलावदार जाय जाल्यार खरे शीस खरे आपोस्तल आमी जायचे जाल्यार आमी समयाच्या हाजरपणांत वेळ करची जाय सदांच समयाचो पाटलाव करचे समयाच्या पाटल्यान आमी आसा जाय समया थांगाता आमी आसा जाय समयाच्या मोकल्यान आमी आसा जाय वय समी कशें आमकां वाट दाखयता त्या आमी जियेसय देखून आमकां एक बरो अवकाश ही रेतीर इंग्लिशांत आनी कोंकणीन सांगाता आसतली थंय कितलें बरें आपुरबायेचें इंग्लिशान सांगून कोंकणीन ट्रान्सलेशन कर सांगाता ती वेता वय कोण थंयसर रेतीर दिता तसूं इंग्लिशान कोंकणीन सांगाता उलयता. It's a golden opportunity. This retreat will be in English as well as in Konkani together, both the languages. ब्रेस्तारा दी सांजेर 5 वरार ह्या रेतीरीचो सुरवात जाता at 5 o'clock in the evening on Thursday, that is 12th of February. Then the retreat goes up to 15th of February. आयतारा दीस 15 तारखे दनपार 1 वरापर्यंत ही रेतीर आसता. अशें मोगाच्यान तरेच म्हजे दीस लागीं जातात. 18 तारखे सिंजचो बुधवार देखून 40 दीस समयाच्या हाजरपणान करसूंक आसा ताचे पयलीं एक बरी रेतीर करची कितले बरें भाग आमचे जावन आसा मोगाच्यान ही रेतीर भोपळी सक्रामेंत जेजू समर्पण दिया चड आनी चड लोकांनी फायदो जोड आनी बऱ्या तरान खरेंच म्हज्या दिसाची सुरवात करूंक मागया आमी हे रेतीर दितल्या बसत रेतीर करूंक येतले बसत आमी मागया आनी तशेंच आमी मागया दैवीक रेतीर मंदिरा तर्फे खरेंच म्हज्या दिसांनी जायत्या जाग्यांनी रेतीर आसा 20 जावन 20 आनी 1 आनी 20 आनी 2 तारखेर ऑन 21st and 22nd of February. On 21st in the evening the retreat will be held in Our Lady of Visitation Church, Seawoods, Nerul, Mumbai. त्याने भोंवतणीच्या सर फिरगसच्या लोकांनी त्या रेतीर घेयसे आनी ऑन 22nd of February on Sunday from morning till evening 10 वरांतान सांजेर 5 वरां पर्यंत ती रेतीर आसतली. चड आनी चड लोकांनी फायदो जोडच्या बसत मागया Our Lady of Visitation Church, Seawoods हांगाचे सर ह्या साका बसत वावर दितल्या सर ह्या साका बसत त्या फिरगची जातल्या धर्म भयणी बसत सर संघ संस्था बसत त्या फिरगसच्या हर एका क्रिस्तांव बसत तशेंच हेर धर्माच्या लोकां बसत मागया चड आनी चड देवाची कृपा तांचे थंय व्हाळून येवच्या बसत आमकां आमी समयाक समर्पण दिवया सगळो जेजूक समर्पिता ताच्या पांयांक सरपडता. सगळो जेजू समर्पिता ताच्या पांयांक सरपडता. लौकिक कुशला सर सांगता लौकिक कुशला सरसांता काणगे सोमिया म्हाका काणगे सोम्या म्हाका सर्व दिता सर्व दिता सगळं म्हाका सडवंदार हांव समर्पिता. सर्व
सावंदिता सगळंच म्हाका चड भंडारा हांव समर्पिता. मोगाच्या जो कोण आज जनान दिवस आचरसिता तांचे सांगात आमी संतोष पावता. तांचेर विस्नार देवाचे आशीर्वाद आमी मागता. 18th birthday of Shalom D'Souza, birthday of Diona Gomes, birthday of Evelyn Mascarenhas Karambar, तशेंच विद्या कार्डोजा केमतूर उद्यावरा, जर्मी पिंटो मँगलोर. काजारोचो वार्षिक दिवस आचरसितात. रिटा डिकुना and thanking God for all the blessings. तशेंच जॉसी आणि जेस्सी बोरेमियो 46th wedding anniversary. Angelo 60th wedding anniversary of late Edward and Juliet Lobo. John and Janet Pinto Mulki तुमकां अभिनंदन पाठयता. देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. तांच्या जिवितांत वर्ती अजाप आनी विस्मिता अनुभव केला. रिटा डिकुना फॉर द गिफ्ट of a child, that is Tia. आणि तशेंच काजाऱ्याच्या वार्षिक दिसा देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. डिफना फुटाडो थँक्स गिविंग मास फॉर गुड हेल्थ मुल्किता. स्मिता लविना कोयलो पालिमार. लॉरेन्स पिंटो वेलंकणी मायेच्या मानाक मरणातीक पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत अजापानी भुरग्यांचे देणे दिल्ल्या पासत बरी सैरीक जाल्ल्या पासत काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत घराचे बांदप वेळार पंता पावल्ल्या पासत रीण फारीक करून देवान फाव केल्ल्या पासत बँकांत लोन सँक्शन जाल्ल्या पासत वय बँकाचे लोन पाटी दिवंक जायनासतना घर जागो अडव घालीचे पडटा आसलो. ह्या घर जागो बँक व्हरते आसलें पूण कुटुंबाच्या समेस्तांनी कुमक करून घर जागो उरेशें केल्ल्या पासत घरांत शांती समाधान रासकच्या जाल्ल्या पासत भुरगीं बरें करून शिकतात, परिक्षेक तयार जातात. देखून आड वाटेन गेल्ली पूत दू सारक्या वाटेन आयिल्ल्या पासत काजो जावन आयकनातलो पूत आतां काजो जावंक आयकल्ल्या पासत आनी तशेंच दूय आड वाटेन गेल्ले पूण आतां सारक्या वाटेक पाटी आयिल्ल्या पासत आवय बापायचें आयकता. देखून बरें काम मेळ्ळेल्या पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत विजा आनी पासपोर्ट जाल्ल्या पासत परमनंट रेसिडेन्सी मेळ्ळेल्या पासत आनी तशेंच परमनंट विजा मेळ्ळेल्या पासती आनी सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू. तुका समियान जेजू. आतां आमी विविध त्या पासत भक्तीपणान आमी मागया. सक्सेसफुल मॅरेज फंक्शन ऑफ रियान तावरो आनी वृशाली माटुंगा मुंबय. तशेंच मॅकनायल डिसोजा. Dear Lord, we place McNoel D'Souza in your loving hands as he attends his captain oral exam. Bless him with calmness, confidence and clarity of mind. Guide him to give the right answers and help him pass in his first attempt. Amen. Sheila D'Souza for the unborn twins. May the Lord Almighty bless the womb and bless to tackle all known unknown complication and help in safe and successful delivery of the kids. Sir गर्भे स्त्रियांच्या वय डेलिव्हरी प्रस्तुत म्हण बऱ्या तरान जावच्या पासत कामांत अडकळ नासतना यशस्वी सोडूंक आनी मतीक समाधान मेळोवंक प्रिन्सिटा करवालो. तशेंच फॉर द गुड स्टडी गॅल्विन कोरिया वालेन्सिया. जॉयसन क्रिस्टो जिविता आनी सालोनी टू गेट ए जॉब अँड फॉर सक्सेस इन देअर जॉब सर्च. मदर्स गुड हेल्थ अँड माय सिस्टर्स फ्युचर जॉयसन पिंटो. सर्जरी बऱ्या तरान जावंक दमप्रकांडीची दूख उणें जावंक वय घरांत शांती समाधान येवंक पियेणें आनी बेबदेपण एका भावान सोडच्या पासत आनी एका स्त्रियेकी बेबदेपणाची वटणी आसा तांतली तिका सुटका मेळच्या पासत वायट सवयांत ते भायर येवंक देवान कृपा दिवच्या पासत मागया. आयकमचें प्रार्थन येसुमिया. आतां आमी मरण पावल्या समेत आमच्या मालकड्या पासत मागया. देवादीन स्टेला रोड्रिगस आनी वॉल्टर रोड्रिगस. लेनी डिसोजा 14th death anniversary किऱ्यान तावन 1st death anniversary of ग्रिसेल्डा डिसोजा. इजाबेला साल्डाना किरें. बर्जोही जोसेफ केटेंजियान कुवेट. मॅन्युअल सिरिल आणि हिल्डा मोंतेरो. अँट वॅनेट अँड जोसेफ केटेंजियान कुवेट. मेरी अँड जोसेफ मोंतेरो. लुडिना मोंतेरो आणि मायकल कन्सेसाव. नतालिया मॅग्दलिन मिनेजेस. पुलकंत्र्यात्म्या सुडास कथा शांती नोराना आणि कुटुंब मँगलोरू. पेटी काटोजा कुर्ला. जराल्ड मोंतेरो.
ऑन 75th बर्थ एनिवर्सरी नित्य आदर नगर ससनाचो विषय दी तांकां येसुमिया निरंतर प्रकाश तेंचेर फंगोदी समाधानेन ते विषय घेवन दी आमेन. सरलेल्या मरण पावल्या समेस बावड तेंचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन ते विषय घेवन दी आमेन. आमी दिंब्यार पडया आनी सर्वेस्पर देवाचे आशिर्वाद आमी मागया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सर पदवेदार देव बाप तुमचे वयर आसो तुमचे आशिर्वाद घालूं, तुमच्या मुखल्यान आसो तुमकां वाड दाखोवं, तुमच्या फाटल्यान आसो तुमची जतन घेवं, तुमच्या भोंवतणी आसो तुमचें संरक्षण करूं. अशें सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. दळपरांच्या सर्वेस्परा कितले मोगा पात्र तुझे निवासस्थान. पळय मोगाचें नांव भोव पळय सकरांचें आराधन करता. कितले संतोष, कितलो आनंद, कितलो उल्हास आमकां भक्ता देवाचे विस्नार करपा तुमचें तें व्हाळोन येता. ये 42. बहु सुंदर सोम्या तुझे मंदिर, या सुंदर मंदिरा आयल्या मागून तुझे समोर भेटूंक तुका बलिदान जमल्या वेका मोना. तुका तानेल्या तुका भुकेल्या पोस तुझ्या रक्ता मसा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्त ते अधिक मोगाचे न्हू. आज आमी सांतीण स्कॉलास्टीक असो उगडास आमी करता. 480 इसवेन 480 AD ती जल्माली आनी उपरांत लगभग 63 वर्सां ती जियेली. ल्हानपणांतानच सोम्याचो विशेश मोग आसलो. तिने सोम्या जेजूक आपणाच्या काळजाचो राय जावन आपल्या काळजाचो राय कुंवरतावन तिका स्विकार केलो. सदांच सोम्याचें हाजरपण, सोम्याचो एकवट, सोम्याचो मोग तिणें अनुभव केलो. सोम्याक आरावंदन पटलून जर ती जियेली तेन्ना तिचो भाव बेनेडिक्ट संन्यासी जिवीत जियोंक भायर सरता. ही ताचो पाटलाव करता. बेनेडिक्ट तरी सुरवेर सुबियाको म्हणल्या रोमा लागसार असल्या गुड्यार त्या असल्या कोडशांत एक फातराच्या माट्यांत वचून रावता. भोंवतणीचो लोक सगळो ताजें आपुरबायेचें गायन देवाक अर्घ आनी स्तुती दिवचें आयकून त्या गुड्या सरशी एकठांय जाता. तरी तो आसल्या जाग्यार कोणाकच वचोंक जायना. देखून गुड्या वयर तावन ताका इल्लें जेवण देवयतात. तें जेवण तो जेवता आनी पूण तो त्या जाग्यार तावन भायर येना. अशें सबार वर्सां थंयसर करशिल्ल्या उपरांत विशेश दैवीक अनुभव जाल्या उपरांत थंय तावन तो भायर येता आनी मॉन्टे कासिनो म्हणल्या जाग्यार ताची ती सेमिनरी कॉवेंत तो उक्ती करता आनी जायते तरणाटे ताचो पाटलाव करतात. आनी अशें वेस्टर्न मोनास्टिसिजम म्हणजे पाश्चात्य संन्यासी जिवनाचो सुरवात सांत बेनेडिक्टान केल्ली जावन आसा. त्याच जाग्याच्या लागींच ताची भयण, जवळी भयण स्कॉलास्टिका स्त्रियां खातीर एक कॉवेंत उक्तें करून थंयसर आपल्या भावा बेनेडिक्टा बसत आनी सगळ्या मनशा कुळा खातीर मागणें करूंक तांची सुरवात करता. आनी अशें स्कॉलास्टिका सदांच सोम्याच्या हाजरपणान जियेलें. मरच्या की पयलें ताका कडी जाता की तें मरता म्हणून. देखून आपल्या भावाक तें सांगून धाडटा. भाव येवन तिचे सांगता सगळो दीस करशिता आनी सांजेर भावाक फाटीं वचचें आसलें ताज्या कॉवेंताक. पूण ती देवा लागीं मागोन विशेश गडगडो झगडावणी चेवरी करता. आनी देखून भावाक बेनेडिक्टा फाटीं वचोंक जायना आनी सगळी रात ती सांगाता उलोवन आसतात. पूण स्कॉलास्टिका विशेश पिडेन पडटा आनी थोड्याच दिसांनी तें मरण पावता. पण मरतना सयत ताच्या तोंडार विशेश परजळ आनी उजवाड आसलो. सांत बेनेडिक्टा बरयता
आपणाची बहीण स्कॉलास्टिका मरता आसतना तिचो आत्मो एका धव्या पारव्या बरी सर्गार सोडून गेलो म्हण सोबीत सुंदर नितळ पारव्या बरी स्कॉलास्टिचो आत्मो देवा थंय सोडून गेलो. समिया थंय एकवटान रावुल्ली ती सदांच ससनाच्या ससना समियाच्या एकवटांत परचडीक जावन आसा. तर एक घडी भर मोगाच्यान आमी दोळे धांपया आनी नियाळ करया. आमकांय देवान आत्म्यान सोबीत सुंदर पारव्या बरी नितळ पवित्र जावन देवा थंय सोडून वचोंक आमकां रचला. आनी तसलीच बऱ्या मरणाची कृपा आमी मागोवन घेवया. ह्या मिसाचें बलिदान आमी भेटयत आसतना आमची पातकां आमची अस्कतकाय आमची सुखी वळखून घेवन देवा कडचें बक्षाणें मागया आनी सांगाता म्हणया हांव पातकी सर पुदेदार देवाक आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत भगवान सदांच अवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत प्रार्थोया. सर्वेस्परा आमच्या देवा भाग्यवंश स्कॉलास्टिका तुझ्या ओंकारीचो उगडास आमी आज संभ्रमता. तेजी देख घेवन विस्वासी मागण्यान तुज्या लागीं निरंतर एकवटांत रावूंक आनी खऱ्या मोगान तुजी आनी आमच्या भाव भयणीची सेवा करून तुज्या पवित्र आत्म्याची घटाय आमकां दी. आनी एक दीस आसनाच्या सुखांत आमी तुका एकवटासर तुज्या मोगांत आमकां सदांच सांबाळ. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. रायांच्या पयल्या पुस्तकांतलें वाचप. उपरांत सल्माओ इस्रायेलाच्या सगळ्या समुदाया वचेर सर्वेस्पराचे वेदी मुखार उबो रावलो आनी आपले हात आकाशाक उबारून ताणें म्हळें सर्वेस्परा इस्रायेलाच्या देवा वयर सर्गार आनी सकल पृथ्वेर तुज्या तसलो देव कोणूच ना. सगळ्या काळजान तुका विश्वासी रावून चलतेल्या तुज्या सेवका कडेन तूं तुजो सल्लो दयेन सांबाळताय. देव खरेंच ह्या पृथ्वेर मनशा मदें वस्ती करता. आकाश अत्युन्नस आकाश तुका आटपूंक शकना. तर कितलें उणें हांवें बांदलेलें मंदीर. सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुज्या सेवकाचें प्रार्थन आनी विनंती आयकून घे आनी तुजो सेवक आज तुजे मुखार उबारता त्या बोबेक आनी प्रार्थनाक कान दी. तुजी कृपाळ दिश्ट दीस रात ह्या मंदिराचेर आसूं. ह्या सुवातेर जाच्या विशयांत तुवें म्हळाय म्हजें नांव थंय आसतलें. हे सुवातेर तुजो सेवक करता तें प्रार्थन आयकून घे. तुजो सेवक आनी तुजी इस्रायल प्रजा ह्या सुवातेर प्रार्थना करतना तांची विनंती आयकून घे. तुज्या निवास सर्गींच्या निवासांत आयक आनी बोगसाणें दी. देवाचें उतार्ये. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्परा दळबारांच्या देवा
कितलो म्हाका मोग मैपास तुज्या मंदिराचो. सर्वेस्परा दळबरांच्या देवा कितलो म्हाका मोग मैपास तुज्या मंदिराचो. सर्वेस्पराच्या निवासाच्या आंगणांत रावंक आत्मो म्हजो लालेता अत्रेकता. सगळो म्हजो जीव जिवंत देवाची ओगळीक गायता. श्लोक. सर्वेस्परा दळबरांच्या देवा कितलो म्हाका मोग मैपास तुज्या मंदिराचो. तुजे वेदी सरशी दळबरांच्या सर्वेस्परा मुच्या राया आनी म्हज्या देवा. गिरबुजांक पर्यान मेळटा बिडार आनी पारव्यांक पिलां काडूंक आयतो आसा गोंटेर. श्लोक. सर्वेस्परा दळबरांच्या देवा कितलो म्हाका मोग मैपास तुज्या मंदिराचो. तुज्या घरांत रावतात ते मनीस भागी. दीस रात ते तुजी वाकोणी करतात. देवा आमचे डाळ जावन असलेल्यार नदर घाल. तुवें मागलेल्याक बळेपणान सांबाळ. श्लोक. सर्वेस्परा दळबरांच्या देवा कितलो म्हाका मोग मैपास तुज्या मंदिराचो. तुज्या बिडाराच्या आंगणांत करशिल्लो एक दीस हर कडेन हजारां दिसां प्रात कितलोय उत्तम. नश्टांच्या तांबांनी बिडार घेवचे प्रास देवाळाच्या उमरार पडोवन आसचें कितलेंय बरें. श्लोक. सर्वेस्परा दळबरांच्या देवा कितलो म्हाका मोग मैपास तुज्या मंदिराचो. उद्गार. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. मुझे काळीज देवा तुजे कुशेक कालकर आनी उपकार करन तुजें धर्मशास्त्र म्हाका शिकय. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सामार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. एक फावटी जेरुसलेमांतावन आयिल्ल्या फरिसेवाचो पंगड आनी शास्त्रा मदले थोडे जेजू भोंवतणी एकठांय जाले. तो वळताच्या शिसा मदले थोडे बस्ट हातांनी म्हळ्यार हात धुयनासतना जेवतात ते तांणी पळयले. तशें जाल्ल्यान फरिसेवांनी शास्त्रांनी जेजूक सवाल केले, तुजे सीस पुर्वजांच्यो रिवाज ज्यो पाळिनासतना मेळ्या हातांनी जेवतात कित्याक? पूण तो तांकां जाप दिवन सांगी लागलो, कपाट्यानो, सहज ते इसाया प्रवाद्यान तुमच्या विशयान प्रभात कर म्हणलें, ही पर्जा आपल्या वंठांनी म्हाका होगळाप दिता, तरी तांचे काळीज म्हजे तावन जायतें पयस आसा. व्यर्थ तांणी म्हजें भजन करचें, खरी शिकोवन म्हूण सांगून मनशान केल्ले कायदे ते दितात. देवान दिलो उपादेश तुमी सोन सोडला आनी मनशान केल्लो रिवाज तुमी धरल्यात. उपरांत मुंदारून तो म्हणालो, वय तुमच्या रिती रिवाजाचे संप्रदाय पाळचे खातीर देवाचे उपादेश हिकमतेन तुमी बोगलेन दवरतात. पळया, मोइजेन कितें फरमायलां, तुज्या आवय बापायक मान दी, जो कोण बापायक जावं आवयक जावं शिरापता ताका मरण शिक्षा दिजय. तरी तुमी म्हणटात, कोणी मनीस जर आपल्या बापायक वा आवयक सांडीत, हांवें कितें ताका आदार जावन दिवचें आसलें तें कोर्बान जालां, म्हळ्यार देवा काणीक जावन पेटोवन दिलां, तर तसल्याक उपरांत ताच्या आवय बापायक कसली कुमोक दिवंक तुमी आडवारतात. अशें तुमी पाळण आयिल्ल्या रिवाजा वरवीं देवाचें उतर तुमी निर्फळ करतात. असले हेरी जायतें तुमी करन आसात. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्त थंय भोव मोगाचें न्हू. सोमी जेजू आपणाची बेजाराय उसारन म्हणटा, तुमी रिती रिवाज्यो धरून दवरल्यात आनी देवाक तुमी सांडला. वय मोगाचें न्हू, आमी रिती रिवाज्यो धरून दवरन देवाक आमी सांडूंक नजो. कित्याक रिती रिवाज्यो आमकां जाय, जर तर देवाच्या मोगांत आनी एकवटांत आसा आमी उपरांत रिती रिवाज्यो इस्पाडीचे. तेच रिती मोगाचें न्हू,
आमच्या कुटुंबात आमी जियेत आसतना घोवा बायलांनी केवळ रेग्र्यो रुली मात घेवचे न्ही बगार घोवाक बायलेचो मोग आसा सय बायले घोवाचो मोग भुरग्यांक आवय बापायचो मोग आवय बापायक भुरग्यांचो भाव भयणीचो मोग सगळ्यांचो मोग आमकां जाय आनी देवाचो मोग जाय आनी देवाच्या मोगा खातीर रेग्र्यो आसात रिती रिवाजी आसात पूण देवाक आमी सांडिल्ल्या वेळार आमी कापाटी जाता वी बिकम हिपोक्रिट्स भितरल्यान एक भायल्यान एक आमी जाता आमी भितरल्यांनी नितळ जायची भायल्यांनी नितळ जायची स्कॉलास्टिका थंय पळोवया ती भितरल्यांनी नितळ आसली भायल्यांनी नितळ आसली देखून तिका मरण केदाळा येता म्हूण कळी जालें आनी तिच्या भावाक तिणें सांगून धाडलें भाव आयलो तिच्या सांगात आसलो सगळो दीस आनी आतां सांज जाता आसतना भाव एक कॉवेंतांत रावचो इज ए मनास्टीक ताका पाटी वसोंक आसा सांजेर आनी भाव म्हणटा आपणाक रेग्रे प्रमाणे हांवें आतां पाटी वचचें म्हज्या कॉवेंताक पूण स्कॉलास्टिका म्हणटा हांव देवा लागीं मागता म्हूण तिणें दिमयेर पडोन हात वयर करून मागणें केलें आनी तितल्यार घडघडोन झगडोन जावन सिरंतरीचो पावस आयलो आनी अशें बेनेडिक्टा पाटी वचोंक जालें ना सगळी रात आपल्या भयणी सांगात ताणें वेळ करशिल्लो कित्याक भयण मोर्चार आसली मरणाच्या तणीर ती आसली देखून आपलें काळीज सगळें उक्तेकान आपल्या भावा लागीं देव उलयता भावी तिजे लागीं उलयता आनी उपरांत सकाळीं भाव आपणाच्या कॉवेंता पाटी गेलो थोड्याच दिसांनी ती स्कॉलास्टिका मरण पावली आनी थोड्या म्हयन्यांनी बेनेडिक्टी मरण पावलो ती जवळी जावन आसली आनी पूण भाग्यवंत आनी पवित्र जिणी ती जियेली आमी पवित्र भाग्यवंतपणी जिये जाय खंयसर आसल्यार देवाचें हाजीरपण आमी अनुभव करी जाय पयल्या वाचपांत आमी कितले अपुर्बायेन हय वाचता सालमांव राय कशें देवा लागीं मागता देवा हो जागो पवित्र जावं दी आनी ह्या जाग्यार हांवें केल्लें मागणें तुका मानूं दी आनी देवान तो जागो पवित्र केलो आनी थंयसर वर्तें देवाळ उबारोवंक देवान सालमांव रायाक फाव केलें वय मोगाच्यानो आमचें काळीज म्हणलें मंदिरी पवित्र जावं दी भगवंत जावं दी आनी त्या आमच्या काळजांत केल्लें हरी एक मागणें देवाक मानूं दी गीत नंबर C17 C17 स्वीकार करिये बापा काणीक आमची भुरग्यांनी तुज्या मोगान ओपून दिवची हुंड्या वायना सवे तुका भेटोवची क्रिस्ता कुडीन बदल काणीक आमची स्वीकार कर तूं ये बापा काणीक आमची ये दनिया स्वीकार कर तूं ये बापा काणीक आमची ये धन्या भावा भयणीनो आमी भेटोवचे हे मिसाचें बलिदान आमच्या जिविताच्या समर्पणा सवे सर पदवीदार देव बापाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयशे दवा सर्वीस फॉर म्हणून घे दाव्याची परीक्षा आनी पियुशी परीक्षा बरोवच्या सर भुरग्यां पासत थोडा भक्तीपणान माग्या सर्गींच्या बापा तांकां शिकोवंक जाणवाय बुदवंत काय उगडासाची सकत दी बऱ्या भलायकेन सांबाळ आनी परीक्षेन बरें मार्क्स काडून तांकां फावो कर भोव वर्त्या देवा आमच्या बापा भाग्यवंत अहंकारी स्कॉलास्टिकाच्या जिवितांत तुज्या मोगाची विचित्र पदवी पजळता ती वळखून आमच्या सेवेचो हो वाकणेचो यज्ञ आमी तुका भेटयता तो तूं स्वीकार कर आनी तुजी कृपा आमकां फावो कर तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उभारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक धिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो सर्गीच्या राज्या खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयलें त्या सांत स्कॉलास्टिका पासत तुज्या विचित्र मोगाची मांडावळ आमी वाखणता आपल्या आरंभाच्या पवित्रपणाक तूं मनशा कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितांत तूं आमकां साखोवंक दिताय देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती
निरंतरी आम्ही तुझी स्तुती गायता. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस पतू सर्गानी संसार भर तुझ्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस पोरा जे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय, ओ सर्गी तुका जय जय. बापा तूं खरोच पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण ससंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परीन जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत पातकांचें मगसणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. सुमी जेजू मेलो, सुमी जेजू मेलो, सुमी जेजू जीवन जाला. हो भावार्थाचो घोट आमी परगडता, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जिवांतपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंड आनी सडूणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियाव सौदेव आमच्या भगवंत बापा, पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या जाकी वर्ग बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवो सोदरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागती मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकुवार मुरये देवाचे माये संगती, भगवंत जुजेत सोनुश कळंकपती, भगवंत धर्मदूत, भगवंत स्कॉलास्टिका, भगवंत आर्नल्ड जॉन्सन, जुजे फेर्नांडो मिल्सन, शिबिरेचे सर मार्तीर आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा, सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडवणदारा सांगाता मेळोन देवाचें राज्य आमच्या मदें येवच्याक भक्तीपणान आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां दाळ्ळें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सबस्त काय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें
भरवशानत रयतल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सरपातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तांकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसो. माया म्हाका सगळ्यो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. पीस बी विथ यू. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूद कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूद कर. देवाचे शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या ह्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेले आमी सर्व सुभागी. सोमिया तुमचे म्हाका फावना पुजत्रांस म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं. आमेन. काळीज मुझे भरला बड़ा संतोषा जीवन पावन झाला तुझ्या येण्या. दितार गा तुका भक्ती नानी माना क्रिस्ताराया धीमा का तू समाधान. मासा रक्तान तुझ्या पोसलाय म्हाका उदार मोनाक तुझ्या अर्गा तुका कुरपे सागोरा अर्गा तुका. प्रार्थोया. आमार देवा आमच्या मोगाळ बापा भाग्यवंत स्कॉलास्टिकाच्या देखीवंत जिणेस उगडास आमी करता तर ताच्या देखीन आमी देवाच्या मोगांत एकवटांत रावूंक आनी एकामेकाच्या सेवे खातीर आमकां आमी निस्वार्थी तरान समर्पण दिवंक आमकां फावो कर. तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आणि सर्व पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. मन गीत नंबर E14 E14. भावा बहिणी सांगातार गांधीता उपकार जेजू भावोडता आयला आता म्हजे तया उल्हासता वैभव तुजो हांव गाता. तू मुझे जीवी तू जीवनपण तुझे तै सोमिया हांव संपून. तू मुझे सर्व तू मुझे सर कर मुझे काळीस तुझे ग. भावा बहिणी सांगाता अर्गां दिता उपकार जेजू भावोडता आयला आता मुझे तया उल्हासता वैभव तुजो हांव गाता. मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां. घेवन कुसाचे कुरवे निरमकाम आमच्या देवा आमच्या दिसपणांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन.